पत्रान तुमकां सगळ्यांक येवकार। आता खबरो विस्तारान। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज नवी दिल्लीत सेवा तीर्थ ह्या इमारत संकुलाचें लोकार्पण केलें। आर्विल्ले तंत्रज्ञान, कार्यक्षम प्रशासन आनी नागरीक केंद्रीत शासन परिसंस्था उभारपाचे नदरेन हें संकुल म्हत्वाचें आसा। फाटल्या कांय दशकां सावन केंद्र सरकाराची वेगवेगळी मंत्रालयां आनी सरकारी कार्यालयां मर्यादीत सुवातींचें काम करचें पडटालें। आतां कर्तव्य भवन 1 आनी कर्तव्य भवन 2 ह्या इमारतींक लागून अर्थ, संरक्षण, भलायकी आनी कुटुंब कल्याण, शेती आनी शेतकरी कल्याण ह्या सारकिल्ल्या म्हत्वाची मंत्रालयां, प्रशस्त आनी तंत्र सुसज्ज कार्यालयां ह्या मुखार कार्यरत जातली। ह्या संकुलात डिजिटल प्रणालीचेर आधारीत एकात्मिक कार्यालयां, संरचीत सार्वजनीक इंटरफेस झोन, केंद्रीयकृत येवकार सुविधा, स्मार्ट प्रवेश नियंत्रण प्रणाली, देखरेख नेटवर्क आनी आर्विल्ली आफत संकश्टकालीन प्रतिसाद सुविधा उपलब्ध आसतली। संसदेच्या अदमासपत्रकीय अधिवेशनाचो पयलो पावणो आयज सोंपलो। सकाळी 11 वरांचेर लोकसभेच्या कामकाजात सुरवात जातकच विरोधी वांगड्यांनी बोवाळ सुरू केल्ल्यान पिठासीन अधिकाऱ्यांक दनपारां 12 वरां मेरेन आनी उपरांत 9 मार्च मेरेन सभाघराचें कामकाज तहकूब करचें पडलें। आयज दोनूय सभाघरां सरकाराचे वतीन वेगवेगळ्या विशयांचेर कागदपत्रां सादर केलीं। तातूंत येरादारी, पर्यटन आनी संस्कृती वेल्या संसदीय स्थायी समितीचो नियाळ सादर जालो। ते भायर केंद्रीय मंत्री प्रतापराव जाधव हांणी मानसीक भलायकी सेवा आनी वेवस्थापना संदर्भात भलायकी आनी कुटुंब कल्याण समितीच्या शिफारशीचो नियाळ सभाघराच्या पटलाचेर मांडलो। अदमासपत्रकीय अधिवेशनाचो दुसरो पावणो 9 मार्च ते 2 एप्रील मजगतीं जातलो। राज्यसभेत आयज वेगवेगळ्या विशयांचेर चर्चा जाली। 4 फेब्रुवारी दिसा राष्ट्रपतींच्या अभिभाशणावेल्या चर्चे मजगतीं आपल्या उलोवपांतलो कांय मजकूर काडून उडयल्ले खातीर राज्यसभेतले विरोधी फुडारी मल्लिकार्जुन खरगे हांणी अध्यक्ष CP राधाकृष्णन हांचे कडेन हरकत नोंद केली। ताचेर जाप दितना राज्यसभेच्या संकेतथळाचेर मांडपाक अध्यक्षांनी विरोधी फुडारी खरगे हांकां मनाय केल्ल्याचें सांगलें। मजगतीं केंद्रीय अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन हांणी सभापतींच्या निर्णयाचेर हरकत घेवपाची कृती सभाघराच्या प्रतिश्ठेक वेर घालपी जाता अशें सांगून अध्यक्षाचो मान राखप गरजेचें आशिल्ल्याचें सांगलें। केंद्रीय शेती आनी शेतकार कल्याण मंत्री हांणी एका प्रस्नाक जाप दितना केंद्र सरकार शेतकारांच्या कल्याणा खातीर वचनबद्ध आशिल्ल्याची माहिती दिली। और पूर्वी उत्तर प्रदेश में धान की कटाई एक साथ कर ली गई थी और धान की पराली में अधिक नमी के कारण किसानों ने अगली फसल की बुआई के लिए खेतों में पराली को जलाने का प्रयत्न किया ताकि अगली फसल वो ढंग से कर सके। लेकिन उत्तर प्रदेश में भी माननीय सभापति महोदय 76,135 व्यक्तिगत किसानों और कस्टम हायरिंग सेंटर्स को ये मशीनें वितरित की गई है। मैं फिर ये दोहराना चाहूँगा कि किसान से हम ना खरीद सके तो उत्तर प्रदेश में जो कस्टम हायरिंग सेंटर है उनके माध्यम से भी वो किराए पर मशीनें लेकर और अपने खेत में पराली का प्रबंध कर सकता है। माननीय सभापति महोदय, उत्तर प्रदेश में अलग अलग पराली के प्रबंधन के लिए मेरठ, शामली, हापुड़, मुजफ्फरनगर, बुलंदशहर, गाजियाबाद, बागपत, गौतम बुद्ध नगर, इनमें पैलेटिंग विनिर्माण संयंत्र 11, धान के भूसे के भंडारण की सुविधाएं NCR जिलों में जो क्षमता पैदा हुई है वो 32.63 हजार टन की हुई है। तो ये प्रयत्न माननीय सभापति महोदय लगातार जारी है। भारत सरकारान फेर रचीत वितरण येवजणे खाला पावण्याचेर स्मार्ट मीटर बसोवपाच्या माध्यमांतल्यान राष्ट्रीय मळाचेर मार्गदर्शक सुचोवण्यो आनी सल्ले जारी केल्या अशी माहिती केंद्रीय उर्जा राज्यमंत्री श्रीपाद नायक हांणी दिल्या। लोकसभेत काल ह्या विशयावेल्या अतारांकीत प्रस्नाक मंत्री श्रीपाद नायक जाप दिताले। माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र भाई मोदी जी के नेतृत्व में वर्ष 2014 से पावर सेक्टर में व्यापक ट्रांसफॉर्मेशन रिफॉर्म्स किए गए हैं। आज भारत एक पावर डेफिसिट जो कंट्री है, राष्ट्र से आगे बढ़कर पावर सफिशिएंट ही नहीं बल्कि पावर सरप्लस राष्ट्र बना हुआ है और हम पड़ोसी देशों के लिए
लिस्ट में है, अतः केंद्र और राज्य की दोनों की जिम्मेदारी उसमें है ऐसा। और इसीलिए ये जो वैल्यू चेन में है, ट्रांसमिशन, डिस्ट्रीब्यूशन, इसके बारे में डिस्ट्रीब्यूशन सेक्टर के सबसे महत्व की कड़ी है डिस्ट्रीब्यूशन सर। राज्यसभा वांगडी सदानंद शेट टानहावडे हांणी केंद्रीय अदमासपत्रकाची तोखणाय केल्या आनी ताका तेंको दिला। काल राज्यसभेत कोंकणींतल्यान उलोवप करून सदानंद शेट टानहावडे हांणी अदमासपत्रकाचें समर्थन केलां। लोककल्याणाचे दृष्टिकोन दवरून सर्वांगीण उदरगतीची मोख ह्या अदमासपत्रकांत दवरल्या आनी विकसीत भारत जावच्या हेतान अर्थीक तजवीज केल्या अशें टानहावडे हांणी आपल्या उलोवपांत सांगलें। हांव आमच्या देशाचे प्रधानमंत्री माननीय नरेंद्र मोदीजी आणि फायनान्स मिनिस्टर निर्मला सीतारामनजी यांचे अभिनंदन करता, कारण बऱ्या तरेची बजेट 2026-27 ह्या वर्सा जरी असले असत जाल्यार देशाचो फुडार विकसीत भारत 2047 हे कशें आसतलें ह्या पद्धतीची बजेट दवरल्या कारणान हांव तांचें अभिनंदन करता। आनी आज जर आमी पळयलें आसत जाल्यार ह्या बजेटा भितर खऱ्या अर्थान एखादें स्ट्रॉंग बजेट आमी केन्ना म्हणटात, तर एखाद्या बजेटा भितर कॅपिटल एक्सपेंडिचर जेन्ना चड दवरतात तेन्नाच आमी तें बजेट बरें बजेट अशें म्हणपाक शकता। 2014 पयलींचो जर विचार केलो जाल्यार 2 लाख करोड हे कॅपिटल एक्सपेंडिचराक दवरताले, पण आज जर आमी पळयलें आसत जाल्यार 12 लाख करोड रुपया हे कॅपिटल एक्सपेंडिचराक लागून दवरिल्ले आसा, जेणे करून ह्या देशा भितर इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलप जो आसा हो आमी करपाक शकतले। मोरजी पंचायतन कला संस्थेचे वतीन विद्यार्थ्यां खातीर रेवेचे किल्ले तयार करपाची सर्त आयोजीत केल्ली। मोरजेच्या तेमवाडा दर्यादेगेचेर आयोजीत केल्ल्या ह्या सर्तीक भुरग्यांचो उपाट प्रतिसाद मेळ्ळो। ह्या कार्यावळीक थळावे आमदार जी तारोलकार मुखेल सोयरे म्हणून हजर आशिल्ले। जिल्लो पंचायत वांगडी तारा हडफडकर, सरपंच विलास मोरजे, पंच मुकेश गडेकर, उपसरपंच सुप्रिया पोके, कृष्णा पालहेकार आणि हेर ग्रामस्थ हजर आशिल्ले। आमदार जी तारोलकार हांणी ह्या सर्तीत वांटेकार जाल्ल्या विद्यार्थ्यांची तोखणाय केली। छत्रपती शिवाजी महाराजाचे किल्ले हांगासर ते रेवे पासून म्हणजे बिचाचेर जी रेंव आहा तेच्या पासून हे किल्ले म्हणजे तेंची कला ती ते दाखयतात आणि खरेंच सगळ्यांचे तुमचे धन्यवाद म्हणटा की आमच्या भुरग्यांक आमची संस्कृती कितें आसा आणि कशी आसची हे तुम्ही दाखोवपाचो प्रयत्न करता एक सब्जेक्टा विशयी। आणि सगळे म्हणजे पेडण्याचे मॅक्झिमम स्कूल्स हांगा आहा ते प्रायमरी जावं गव्हर्मेंट प्रायमरी जावं किंवा एडेड स्कूल ते हांगासर पार्टिसिपेट करता। पूण आयज जेन्ना रावंड मारतालो तेन्ना इतले म्हणजे मनान अशें दिसलें की हो कार्यक्रम एक वेगळ्या पद्धतीन वयल्या बऱ्या प्लॅटफॉर्माचेर व्हरूंक शकतात आणि ते व्हरता आसतना गोंय सरकाराचो आमी मदत घेवंक जाय। केंद्रीय उद्देगीक सुरक्षा दळाचे वतीन आयोजित केल्ली वंदे मातरम कोस्टल सायक्लोथॉन काल राती महाराष्ट्रातल्या रायगड जिल्ह्यात कोल्हाडात दाखल जाली। थंय राती मुक्काम केल्या उपरांत आयज फांतोडेर माणगांव तालुक्यांतल्या लोणेर कडेन रवाना जाल्या। वाटेत ह्या सायक्लोथॉन कार्यावळीत वांटेकार जाल्ल्यांक लोक उर्बेभरीत येवकार दितात। शालेय विद्यार्थी वेगवेगळ्या वाठारांत रावन देशभक्तीपर गितां लोकनाच सादर करून सायकल स्वारांक येवकार दितात। 15 फेब्रुवारी दिसा ही सायक्लोथॉन वाडातर ते चिखली गोवा येवपाची आसा आणि 16 फेब्रुवारी दिसा ती कारवाराक फुडें रवाना जातली। रायगडचे जिल्लोधिकारी किशन जावळे हांणी सायकलपटूंक येवकार दिलो। जवळपास 100पेक्षा जास्त CISFचे जवान सायकलिंग करत आहेत। या सायकलिंगचा उद्देश असा आहे की वंदे मातरम या गीताला 150 वर्षे पूर्ण झालेली आहेत, त्यामुळे या सायक्लोथॉनचं नाव वंदे मातरम कोस्टल सायक्लोथॉन आहे। आणि कोस्ट म्हणजे किनारा, समुद्र किनारा हा भारतीय संस्कृतीचा, भारतीय व्यापाराचा, भारताच्या विकासाचा महत्त्वाचा भाग आहे आपली, आणि त्यामुळे या किनाऱ्याचं जतन व्हावं, संवर्धन व्हावं, लोकांमध्ये ब्ल्यू इकॉनॉमीबद्दल जनजागृती व्हावी आणि ब्ल्यू इकॉनॉमी वरचेवर विकसित व्हावी यासाठी ही सायक्लोथॉन आयोजित केलेली आहे। आणि त्या खबरापत्र हांगाच सोंपता। परत मेळुया सांजेच्या 6:30 वरांच्या खबरापत्रात। नमस्कार।